दाविदा भितर आनी गोलियाता भितर व्हड लढाय जाता आनी दावीद गोलियाताक मारता. मोगाळ भावणानो, सामेलाच्या पुस्तकांत आमकां बऱ्योच गजाली पळोवंक मेळटात. सामेलाचें पुस्तक हें खूब म्हत्वाचें अशें पुस्तक जावन आसा. जर हें पुस्तक आमी सारकें शिकले जाल्यार आमच्या जिवितांत कसल्यो वायट गजाली आसात त्यो आमकां ह्या पुस्तकाच्या आडच्यान पळोवंक मेळटा. जशें सावलाच्या जिवितांत जें कितें आसलें तें आमकां दिश्टी पडटा आनी तशेंच आयज आमच्या जिवितांत कितें आसा तें आमकां हें पुस्तक वाचल्या उपरांत दिसून येता. पयली गजाल म्हणजे आमी कशे तरेन देवाचें उतर पाळूंक जाय हें हातूंत आमकां पळोवंक मेळटा. जशें बरयलां पयलें सामेलाचें पुस्तक 15वा आविसर आनी 22वे वळीन, भेटोवणे परस आज्ञा पाळप उत्तम जावन आसा. दुश्ट पाडकुल्याच्या चरबी परस तुवें ताजें आयकप हातूंत ताका चड संतोश आसा. आमी दोनूय जेजू क्रिस्ता संबंदी जो मोग आसा ताच्या दर्शना वरवीं दाखयता की आमी ताचीं भुरगीं जावन आसात वा आमी ताचीं भुरगीं ना. जर आमच्या काळजांत दोनूय जेजू क्रिस्ताचो मोग ना जाल्यार आमी ताचीं भुरगीं जावंक शकना. देव तर आमचो सदांच मोग करता, पूण मनीस देवाच्या मोगा कडल्यान पयस वेता हेंच आमकां ह्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटा. देवाचो मोग जर मनशान केलो तर ताणें आपणाच्या कानांनी आयकूंक ना आनी दोळ्यांनी पळोवंक ना इतलीं देवाचीं बेसांवां म्हणजेच देवाचे आशिर्वाद तांकां फावो जातात. पूण जे कोण देवाचें उतर आयकूंक तयार नात तांकां हें कशें फावो जातलें? तांकां तर तें फावो जावचेंच ना आनी तांच्या वाट्याक फकत दूख आनी त्रासूच येवंक पावतले. ह्या वेळार म्हाका चड खुशालकाय भोगता ती हीच की हांव एक वायट मनीस आसलो, पूण देवान आपल्या कामा पासत म्हाका उपेगांत हाडलो. खरेंच देवाची येवजण जाली. देवान म्हजो नाश करूंक जातालो, पूण ताणें म्हजी काकूट केली आनी आयज आपल्या वावरा पासत ताणें म्हाका तयार केलो. हांवें देवाक कितलो वाखाणूंक जाय. खरेंच मोगाळ भाव भयणीनो, हांव जाणां की तुमच्याय जिवितांत देवान व्हड कामां केल्लीं आसात, पूण ती कामां जर तुमी दुसऱ्याक दाखोवड करिनात जाल्यार देवाचो मोग दुसऱ्याक कसो फावो जातलो. आयज आमकां ह्या सुवातेर दाविदाच्या जिविता संबंदी पळोवंक जाय. दावीद हो ताच्या भावा परस सगळ्यांहून ल्हान जावन आसलो. सुमार तो 16 वर्सांचो आसूंक जाय अशें दिसता. तो मेंढरां राखणारो जावन आसलो आनी आतां तो रानांत गेल्लो आसलो. आतां ताणें दाविदाक आपोवन हाडलेलो आसलो. देव जें कितें दाविदाच्या जिवितांत करूंक पळयता तें एकदम उत्तम आनी बरें जावन आसा. दाविदूय दिसूंक सुंदरूच आसलो. तो तांबड्या केंसांचो जावन आसलो. ताजो रंगूय तांबूस आसलो आनी ताजें मन ताज्या केंसां सारकेंच जावन आसलें. ताजे दोळे खूब सोबीत आसले. देव मनशाची सोबीतकाय ह्या सुवातेचेर पळयता हेंय आमकां पळोवंक मेळटा. अशेंच समजुचें न्ही की देव भायलें पळयना आनी फकत भितरलें पळयता म्हूण. देव दोनूय पळयता. दाविदाच्या जिवितांत दोनूय गजाली आसल्यो, भायलें रूप आनी भितरली गजाल. आतां सामेल दाविदाक अभिशेक करता आनी देवाचो आत्मो आतां ताचेर आयलोलो आसा आनी ह्याच वेळार देवाचो आत्मो सावलाक सोडून वेता. पयलें सामेलाचें पुस्तक 16वा आविसर 14 ते 16 वळींनी आतां आमी पळोवया. म्हजी पूर्ण खात्री आसा की सैतानान आतां सावलाक आपणाच्या ताब्यांत केल्लो आसलो. ताच्या चाकरान ही ताची परिस्थिती पळयली आनी ताजें दुयेंस
ताणें वळखलें आनी ताणें सावलाक शांत करचे पासत वाजंत्रां वाजोवपी मनशाक सोदून काडूंक सांगलें. आनी दावीद तर बरो वाजोवपी असो मनीस जावन आसलो. सावलाचें दुयेंस पयस जावचें अशी ताची येवजण जावन आसली. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 16 आविसूर 17 ते 23 वळींनी आतां आमी पळोवया. दाविदाच्या जिवितांत बरेच गूण आसले. आतां ताका राजाच्या राजवाड्यांत हाडलेलो आसलो. जेन्ना देव आपणाच्या कामा पासत कोणाची निवड करता तर तो ताच्या भायल्या सोबीतकायेचेर नदर लायना, तर ताचें भितरलें जिवीत तो पळयता. सावलाक देवान सोडलेलो आसलो आनी दाविदाक आतां विणो वाजोवच्या पासत ताच्या मुखार हाडलेलो आसलो. आजुनूय दावीद राजा जावंक नासलो, पूण राजा जावचे वाटेर आसलो. इस्रायलाचो नवो राजा तो जावन आसलो. 17 आविसूर तर खूब वेगळेच तरेचो असो जावन आसा. दावीद आनी गोलियत हांच्या संबंदीचो हो आविसूर जावन आसा. दाविदाचो देवाचेर कितलो विस्वास आसलो हें आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. दाविदा भितर आनी गोलियता भितर व्हड लढाय जाता आनी दावीद गोलियताक मारता. तर पळोवया मुखार कितें घडटा. आतां इस्रायलाचे सैनीक आनी पॅलेस्टायन सैनीक झुजा पासत एकामेकाच्या मुखार उबे आसले आमकां पळोवंक मेळटा. ते लढायेचे तयारेन आसात. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 17 आविसूर 4 आनी 5 वळीन आमी पळोवया. ह्या सुवातेर गोलियत दिश्टी पडटा. ताची उंचाय 9 फूट 9 इंच इतली आसली आनी ह्या सुवातेर एका वाटेन इस्रायल लोक आनी दुसऱ्या वाटेन गोलियत आसलो. 7वी आनी 8वी वळ. दर दिसा गोलियत एका मनशाक आपणाची झुजोंक धाड म्हूण वडान सांगतालो, पूण 40 दीस पर्यंत गोलियता कडेन झुजोंक कोण तयार जावंक ना. ह्या सुवातेर दावीद आपणाच्या भावांक जेवण घेवन आयलोलो आसलो, कारण ताचे भाव सैनीक जावन आसले. ताच्या भावांनी ताका परत धाडून दिवचे अशें चिंतलें, पूण दावीद वचूंक तयार नासलो. आनी जेन्ना सावलान आयकलें की दावीद गोलियता कडेन लढाय करूंक तयार आसा म्हूण, तेन्ना ताका झुजाचीं आंगुस्त्रां घातलीं. दावीद एक ल्हान भुरगो आसलो. ताणें म्हटलें, हीं सगळीं आंगुस्त्रां म्हज्या लागीं घालूंक जायना. हीं सगळीं आंगुस्त्रां काडून उडयात. आनी ताणें तीं झुजाचीं सगळीं आंगुस्त्रां काडून उडयलीं. दावीद एक राखणो जावन आसलो. राखणाच्या हातांत कितें आसतात तें तुमकां खबर आसा. ताच्या हातांत गोफीण आसली. ताणें आपणाच्या बारोबर 5 सुंदर फातर घेतले. गुळगुळीत अशे ते फातर घेतले. मोगा बाबणानो, आमी समजुचें न्ही की दाविदाच्या हातांत आसलेले गोफिणींत देव आसलो म्हूण, वो त्या फातरांनी देव आसलो म्हूण, वो त्या फातरांनी बळ आसलें म्हूण. दाविदाक आपणाच्या देवाचेर विस्वास आसलो. त्याच पासत तो गोलियताक एकाच फातरान मारूंक शकलो. तर ताणें ते 5 फातर कित्याक घेतले हो एक प्रस्न ह्या मुखार आसा. एकूच फातर गोलियताक मारपाक पुरो आसलो, पूण ताणें ते 5 फातर कित्याक घेतले हाचो जबाब आमकां दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 21 आविसूर आनी 22 वळीन वाचूंक मेळटा. गोलियताक 4 पूत आसले आनी जर आपणाचो बाप मेलो हें पळोवन ताचे 4 पूत भायर सरोन येतले म्हणून दाविदान 5 फातर तांच्या पासत घेतलेले आसले. 17 आविसूर 45 ते 47 वळींनी आतां पळोवया. दाविदान गोलियताक मारलेलो आसलो. हें फकत देवाच्या उतरा वरवीं जावंक पावलेलें आसलें. ह्या आविसुरांत आमकां जायतें शिकूंक मेळटा. गोलियत संवसाराचें चित्र जावन आसा. साऊल सैतानाचें चित्र जावन आसा आनी दावीद दोनिया जेजू क्रिस्ताचें चित्र जावन आसा. जोआची पयली चीट 5 आविसूर
आनी 4थी ओळ सांगता, आनी ताज्यो आज्ञा जोड न्हय. कित्याक जाका देवान जल्म दिला ताणें संवसाराचेर जैत व्हेला. संवसाराचेर आमी जैत व्हेला तें हें आमचो भावार्थ. वच दोडो जोशुआक जेरुकेच्या सुवातेचेर शिकूंक मेवलोलो आसलो. ताणें समजून घेतलेलें की झूज देवाचें जावन आसा, आनी ह्या सुवातेर दाविदान सुद्दां समजून घेतलेलें आसलें की झूज देवाचें जावन आसा. मोगाळ भाव भयणांनो, देवाच्या भुरग्यांच्या आड जर कोण आसा जाल्यार ताचे बरोबर देवूच झुजोंक शकता. जर दाविदाक जैत मेवलें तें फकत देवाकूच लागून. 18व्या आविसरांत आमकां एक करार केल्लो दिश्टी पडटा. तो करार जावन आसा दावीद आनी जोनातान हांचे भितर. दावीद सावला कडेन उलयतालो. युद्धाच्या उपरांत सावलान दाविदाक आपयलो, कारण ताणें जें कितें केलें त्या संबंदी ताका उंचली सुवात दिवची. पूण उपरांत सावलाच्या मनांत दाविदा संबंदी द्वेश उत्पन्न जालो. पूण जेन्ना दाविदाचें आनी सावलाचें उलोवणें जोनातानान आयकलें तेन्ना जोनातानाचें मन दाविदाचेर बसलें आनी ते एकामेकाचे इश्ट जावंक पावले. तांचो एकामेकाचेर आसलेलो मोग खूब म्हत्वाचो आनी सुंदर जावन आसलो. 18वो आविसूर आनी 2री ओळ. दावीद लोकांच्या मदें फामाद जावंक पावलो. लोकांनी ताका वळखलो आनी जिवीत बरोय जो मान लोकांनी ताका दिलो तो खूब व्हड आनी म्हत्वाचो जावन आसलो. 3रे वळीन दाखयलां की तांणी एकामेकाचेर जो मोग केलो तसलो खंयच आमकां पळोवंक मेळना. दावीद एक राखणो जावन आसलो. तो शेतकामती जावन आसलो. ताजीं लुगटां तितलींशीं बरीं नासलीं. तर ह्या वेळार जोनातानान आपणाचीं लुगटां ताका दिल्लीं आसलीं. वो दाखयता तांचे भितर आसलेलो मोग. दावीद सगल्यांकूच बरो लागतालो. खऱ्यांनीच तो एक बरो मनीस जावन आसलो. तो भायल्यान आनी भितरल्यान सारकोच जावन आसलो. दाविदानूय पातक केल्लें आसलें आनी ताणें ताच्या पातकाचें दूख धरलेलें आसलें, कारण देवाचो मोग ताच्या काळजान आसलो आनी लोकांचो ताचेर मोग आसलो. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 18वो आविसूर 6 ते 9 वळींनी जें कितें ओस्तुऱ्यांनी गायलें तें सावलाक अजिबात बरें लागूंक नासलें. लोकांनी दाविदाक पसंत केलो. ताजी तांणी व्हडवीक गायली. हें पळोवन सावलाक कुण्णाटकाय दिसली आनी आतां सावल दाविदाचो घात करूंक पळयतालो. ताका तो मारूंक पळयतालो. जसो दाविदाक मान मेळटा तसो सावल ताचे विरुद्ध जावंक पावता. आनी आतां सावलान आपणाच्या हातान आसलेलो भालो दाविदाचेर शेवटून मारलेलो आसलो. दाविदान तो भालो चुकयलो आनी त्या सुवातेवेल्यान तो पळोवन गेलो. 15 आनी 16वे वळीन आमकां अशें दिसता दावीद आतां सावलाच्या धुवे बरोबर लग्न जाता. सगळ्या इस्रायल राष्ट्रान दाविदाक मानून घेतलेलो आसलो. दाविदाक सावलान बेश्टेंच आपणाचें चेडूं दिवंक नासलें, तर तो ताजे धुवे वरवीं ताका लागीं काडचो आसलो आनी उपरांत ताका तो मारचो आसलो. पूण सावल ताका कशेच भाशेन जिवंत पळोवंक शकनासलो. झुजान तरी ताका मरण येवचें अशी ताजी येवजण जावन आसली. खरेंच मोगाळ भाव भयणांनो, कितें घडटात तें पळया. देवाच्या मनशाच्या आड देवाचेच लोक आसात अशें आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. सावलाकूय देवानूच मागलेलो आनी दाविदाकूय देवानूच मागलेलो. पूण सावल दाविदाक पळोवंक शकना, कारण दाविदाचें नांव सगळे कडेन जाल्लें आसलें. तो ताका मारूंक पळयता. पूण मिखल दाविदाचो सांबाळ करता, कारण ती ताजी बायल जावन आसली. आनी
बायलेचें एक व्हड काम म्हणजे आपल्या घरकाराचो सांबाळ करचो. पयलें तिच्या मनान हें नासलें, पूण उपरांत तिच्या मनान हें आयलें. 19 आविसर एक वेगळेच तरेचो आविसर जावन आसा. जोनातान आतां दाविदाक सांगता, तूं ह्या सुवाते वेल्यान भायर सरून वच, कारण आपणाचो बाप तुका मारूंक पळयता. हेंच तो ताका सांगता. ह्या सुवातेर तांची खरी इश्टागत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी आतां जोनातान आपणाच्या बापायक म्हणटा, दाविदान आमकां आदर केल्लो आसा. तो आमच्या राज्यांत बरो नागरीक असो जावन आसा. तूं कित्याक ताका मारूंक सोदताय? ताका तूं मारूं नाका. सावलान ताच्या पुताच्या तोंडांतल्यान ही उतरां आयकलीं आनी ताणें दाविदाक परत आपोवंक लायलें. तरी पूण दावीद व्हड भार घेवन आसलो, कारण ताका खबर आसलें की साऊल आपणाक मारतलोच म्हूण. 19 आविसर 9 आनी 10 वळीन आमी पळोवया. परत सावलाचेर मेळो ओत्मो आयलोलो आसलो आनी ताणें दाविदाक मारूंक चिंतलें. जरी तो ताचो जावंय जाल्लो, तरी पूण तो ताका भोगसूंक शकनासलो. तो ताका मारूंक चिंत्तालो. हें कित्याक? तर दाविदाक मेवलेलें चड व्हड नांव. सावलाक आतां नांव मेळूंक नासलें. हें नांव ताका कित्याक मेळूंक नासलें? तर ताच्या वायट कामां पासत देवाचें एक पासून उतर ताणें आयकलें ना. जर आयज कोणी मनीस देवाचें उतर आयकूंक तयार ना, तो सावला सारको जावन आसा. मोगाळ भावानो, मोगाळ भयणानो, दाविदाचें सुंदर जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आसा. दावीद एक राखणो जावन आसलो, एक शेतकामती मनीस जावन आसलो. देवान ताका एक राजा तयार केलो. देवाक कांयच कठीण न्हय. देव कितेंय करूंक शकता. आयज तूं गरीबसाणेन जियेता जायत. आयज तुज्या लागीं कांय नासत आनी तूं खूब गरीब आसात, पूण देव तुका सोडिना. एक दीस देव तुका आपणाच्या येवजणे प्रमाणे करतलो, कारण देवाची येवजण तुज्या जिवितान आसा. तूं कोणीय आसूं, गरीब आसूं, भिकारी आसूं, आनी तूं सदांच काम करपी सादो मनीस आसूं, देवान केन्नाय ग्रेस्त आनी गरीब असो भेदभाव करूंक ना. काळो आनी गोरो असो ताणें भेदभाव करूंक ना. उंच आनी मुडवो असोय ताणें भेदभाव करूंक ना. तो सगल्यांक एकेच नदरेन पळयता. खरें पळयल्यार ताणें दाविदाक आनी सावलाक एकेच नदरेन पळयल्लें आसलें. सामुएलाकूय ताणें तेच नदरेन पळयल्लो आसलो, पूण सावलान देवाचें उतर नाकारलें. तो पयस गेलो. सावला वयली नदर ताणें काडली आनी दाविदाचेर ताणें नदर लायली. आयज देव तुजेर नदर लायता. देवाक जाय तुवें आपणाचें एक बरें पात्र जावचें. आपणाच्या कामाक तुका उपकारा हाडचो अशी देवाची येवजण जावन आसा. मोगा बापणानो, आयज तुमची कितें येवजण जावन आसा? देवाची येवजण पूर्ण करची काय तुमचीच येवजण तुमी देवाच्या मुखार हाडची? देवाक नाका तुमची येवजण देवाच्या मुखार हाडूंक. देवाक जाय तुमी आपणाची येवजणे प्रमाणे केल्लें. आयज तुमचीं कामां तुमी कडेक दवरचीं, पूण देवाचो वावर तुमी पयलीं करचो. तेन्नाच तुमचो वावर तो आशिर्वादीत करतलो. पूण जर तुमी देवाचो वावर कडेक दवरलो आनी तुमचीं कामां मुखार व्हेलीं, जाल्यार तीं जावंक शकचीं ना. आयज तुमकां दूख आसा, त्रास आसा. आयज तुमी चिंत्ता जायत कितें जातलें, कितें घडटलें. कांय चिंतपाची गरज ना. तुमचेर देवाची नदर आसा. देवाचे येवजणे प्रमाणे तुमचें जातलें. तर मोगा बाबणानो, आयज देवाचें उतरां तुमकां कशीं लागलीं हें चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक तुमी विसरूं नाका. आयजूच चीट बरया आनी म्हाका कळयात. तर ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.